रिशफालाचें कितें रिशफाल कितें जावपाचें कितें आसा आरटी घट करपाची ना पूण एक आवाज तो जातालो की रिशफाल जाता म्हणून फुडल्या 14 म्हयन्यान 15 म्हयन्यांनी इलेक्शन हय 15 म्हयन्यांनी पिरवान चारूय मंत्री उरतले काय जे पोंडा तालुक्यात काम संघटनात्मक भारतीय जनता पार्टी संघटनात्मक घट जावची 40 मतदारसंघात हेच म्हजें काम ते काम भारतीय जनता पार्टीचा भारत माता की वंदे डॉक्टर प्रमोद सावंत तुम आगे बढ़ो मोग कितें कमळ परत म्हणा कळ्ळें कितें न्हिदता उठता बसता खंय वता दिसती पडटा एक कमळ ते घोडे आसता जाल्यार घोडे पळयल्या न्ही सगळ्यांनी घोड्याक 2 झापडां लायिल्लीं आसतात अशीं पळयल्यात न्ही आनी फाटल्यान टुरिस्ट बीन बसतात आनी तो घोड्याक टकोटको करून वता ती झापडां कित्याक लायिल्लीं आसता अशीं 2 सांगा पळया टक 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 करून घोडो वता कित्याक सायडीन पळोवचें न्ही म्हणून ताणें फुडें पळोवचें म्हणून सायडीन कितें पळोवचें न्ही म्हणून तो घोडो जेन्ना पळय वता तेन्ना सायडीन बरो मोको जाल्लो आसता मोको त्या खातीर लाळ येता खावपाची तो समजा बरो जड तो मोको पळयलो आनी टूक करून टर्न जालो जाल्यार घोडो भितर आनी पॅसेंजर डूम त्या जाग्याचेर तो पावचो ना म्हणून त्या घोड्याची जी मोख आसा जे टार्गेट आसा हांगसरल्यान थंय पणजे वचपाचें 27 म्हणून ती झापडां लावपाक जाय भारतीय जनता पार्टीचो कार्यकर्तो ती झापडां लावन वतलो ह्या वटेच्यान आप आपयता ना ह्या वटेच्यान टकाटक टकाटक खटाखट खटाखट आपयता ना खटाखट खबर आसा न्ही त्या वटेच्यान कोणी काळी कितें तें म्हाका खबर ना खतखतें दाखयता ह्या वटेच्यान खतखतें दाखयता वचप ना ह्या वटेच्यान टुणटुणे दोन्ही कार्यकर्त्यांनी दोळ्यार कितें घालपाक जाय झापडां मुखार कितें कमळ ह्या वटेच्यान टुणटुण ना ह्या वटेच्यान खतखतें ना एकच मोख भारतीय जनता पार्टी आणि ह्या भारतीय जनता पार्टीचे आम्ही कार्यकर्ते आसात म्हाका दिसता त्या मोखेन त्या जिद्दीन त्या देशप्रेमान त्या देशनिश्ठेन आम्ही मुखार वतले आणि 27 जर आसा तो आम्ही करतले अशी अपेक्षा करता आणि तुमकां सगळ्यांक फाल्यां नव्या वर्साचे अनुरीत परबे दिता विश्वा वसू नावाचे हे आसा ते तुमकां सगळ्यांक बरें वचूं तुमचे सगळ्यांचे कल्याण जावं तुमच्या सगळ्या मनान भितर भायले भुरग्यांचे सगळ्यांचे कल्याण जातना तुमच्या मनान फक्त कमळ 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 आसचें हांव आनी कांयच चिंतना तुमी विचार सुद्दां करनाकात दामनाक हांगा आयला अख्खे गोंयान भोंवता तो फक्त कमळ एक कमळ कमळ भग हांगाय पयल्यार कमळ भग ते कमळ जे आसा पळय तुमी बरे हातून बरे मार्जिनान आनी बरे नेटान पळयतले आनी हो जो रथ आसा तो फुडें व्हरतले अशी अपेक्षा करता आनी म्हजी 2 उतरां सोंपयता बोलो भारत माता की भारतीय जनता पार्टीचो कार्यकर्तो हो विचार करना आवय जशी धाकट्या भुरग्याक जशी आपल्या लाडक्या भुरग्याक इल्लो बांगड्या कडको काडून सायडीन दवरता न्ही कोण तशे भारतीय जनता पार्टी हे आपले भुरगे समजून सगळ्या खातीर एक वेगळी वेगळी योजना काडून दवरिल्ली आसा आणि ती योजना घेऊन भारतीय जनता पार्टीचो कार्यकर्तो जावपाक जाय म्हणून भारतीय जनता पार्टीचो कार्यकर्तो हांव भारतीय जनता पार्टीचो कार्यकर्तो कित्याक दामू खूब बरो उलयलो आनी तो गेलो इतल्या खातीर न्ही आमचो एक मंत्र आसा 27 कितले थंड जाले ते एसी आसा 27 कितें 27 ते आमदार आमकां धरपाकच जाय त्या खातीर एक मंत्र घेवन आमी फुडें गेल्यात काम करीत आसात हांव प्रदेशात जालो की काणकोण पासून पत्रावळी सगळे मतदारसंघात भोंवता तुमचे मदीं येता जाणटे मनशांगे वता घरान जे पन्ने आशिल्ले तांकां सांगता पांय पडटा अरे एकठांय येयात विचार करात हो देश बरोबर जावपाक जाय आयज पासून ह्या देशाचे आतां पर्यंत तरी ह्या फाटल्या 10 वर्सांत कोणाची वांकडी नजर कोणाची घेवपाक जाली ना इतलो देश सक्षम जाल्लो आसा आनी बेस्ट पार्टी आसा गोविंद आसतलो कोणी आसतलो आमी भारतीय जनता पार्टी आमी घोशणा त्याच खातीर दितात त्याच खातीर मिटींग आपयल्या बरोबर आमी त्या हातून भितर येतात आणि म्हणून हांव शेवटी वतना तुमकां एकच गजाल सांगता आनी मागीर मुख्यमंत्री तुमकां मार्गदर्शन करतले ही भारतीय जनता पार्टी आमी कित्याक लागून जाल्यात देश प्रेमा लागून राष्ट्रवादाक लागून कित्याक लागून देश प्रथम मागीर पार्टी मागीर हांव त्या देश प्रथम हातून भितर सगळ्यांक दिसपाक जाय ह्या देशा खातीर आपण जीव दितलो ह्या देशा खातीर आपण बलिदान दितलो हांगसर आशिल्ले कितले जाणांक दिसता आपण ह्या देशा खातीर जीव दिवपाक शकता आपल्या भुरग्यां खातीर
आपल्या भुरग्यां खातीर बरें जावपाक जाय म्हणून तो नरेंद्र मोदी बाबडो त्रास काडटा. डॉक्टर प्रमोद सावंत आसतले, वेगवेगळ्या राज्याचे आमचे मुख्यमंत्री आसतले, खासदार आसतले, ह्या देशा खातीर करतात. तो बाबडो ते आपले बायल भुरग्यांक काय नासतना पण सगळं कामच करता. हांगासर बशिल्ले कितले जाणां दिसता की चल आमी बी देशा खातीर जीव दितले. कोणाक दिसना? खूब जाणां दिसपाक लागले. परत कोंकणी विचारता हांगासरले कितले जाणांक दिसता की आपण ह्या देशा खातीर आपण कितें तरी करतलो, देशा खातीर जीव दितलो. हांव फाल्यां वचून जीव दी म्हणना, हात तरी वयर काडा. आसा इतले जाणां दिसता, बरें आसा. म्हळ्यार इतलें आसा की तुमकां हांगासरल्यान इच्छा आसा काय ना? देशा खातीर कितें तरी करपाची इच्छा आसा. आतां जालें क्लियर. पण आतां फुडलो प्रश्न, फाल्यां भारत आनी पाकिस्तान युद्ध जावपाक आसा. तुमकां फाल्यां फातोडेचेर वचून -10 डिग्री थंय आसा थंडी, म्हणजे उदक अशें धरले बरोबर झेल जाता, वचपाक जाय. रेडी आसा न्ही? आतां फुडलें आयकया. थंय तुमकां बरी 60 किलाची AK-47 दितले. ती धरून फुडल्यान पळय तो कोण दुस्मान आसा ताका ठोकर उडोवपाक जाय. आतां तुमी त्या थंडेन त्या उबारपाक अर्दे दादल्यांनी फाटल्यान ना म्हटलें हें पळय. कित्याक लागून? घरा कडलो 17 किलाचो गॅस उबारपाक जायना आनी हो सांगता 70 की 60 किलाची हें उबार, आनी थंयच्यान ताका तीर करून उडोवपाक जाय. तुमी ते उबारता म्हळ्यार त्या वडच्यान तुमकां ठोक करून तो गेलो. पण आमकां इच्छा आसा काय ना? पण तितलें करपा नाका. आमी गोंयानूच करया. फाल्यां 11 वरांचेर माशेल ना बाणस्तारी किट्यार 11 वरांचेर सगळे बायलां कोणी आसा आनी रस्त्याचेर बसून आमी सामाजीक हें करया. बस येता ताका रावयलो, कोणाक धाकल्या भुरग्याक वाट दिली, ते वाट दिली. आसा रेडी? सादें काम. 11 फाल्यां 39 डिग्री 37-38 डिग्री वत अर्दी म्हणटली तें म्हाका मातशें एका घरा वचपाक जाय. तो जेवणा येवपा आसा, 1:30 ताका जेवण हाडपाक जाय. ताका जर टायमार जेवण मेळना तर तो पार्स बरो उसळटलो. एकली गेली. कोण म्हणटली धाकले हाडपाक जाय, कोण म्हणटली वतान मजान जायना हांव गोळेन. पण इच्छा आसा काय ना? शाब्बास. म्हणजे तुमकां थंय वचपाची इच्छा आसा आनी हांगा रस्त्यार रावूनय देश सेवा करपाची इच्छा आसा काय ना? हे दोन्ही करपाक लायना. एकच तिसरें काम करा. जें कितें करता भारतीय जनता पार्टी त्या मनांतल्यान करात. तो नरेंद्र मोदीक तुमी हांगासरल्यान 27 दियात. थंय पाकिस्तानाक कोणाक मारपाचें तो काम करतलो आनी हांगा रस्त्यार मिटर बसोवपाचें काम हो डॉक्टर प्रमोद सावंत करतलो. हीच मोख घेवन भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्ते वचपाक जाय. म्हाका इच्छा आसा थंय वचून झगडपाची, म्हजें जावचें ना. म्हाका 21-18 जाता म्हळ्यार पुरपूर जाता आनी -10. म्हाका रस्त्यार वच म्हळ्यार परत मातशें एसीन बसुया म्हणटा, सोडाय पिवया म्हणून. पण म्हाका इच्छा आसा भारतीय जनता पार्टी हांव प्रामाणीकपणे करता फाटली 30 वर्सां. कारण म्हाका थंय कितें करपा आसा तो थंय करता, वो हांगा करता. म्हणून आमचो एकच विशय आसपाक जाय, मोख. आमची मोख कितें? कमळ. म्हणत तरी म्हण व्हडल्यान म्हणत बावले कमळ करनाकात.